नमस्कार. हांव एलिना फेर्नांडीस सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आयली दिवाळी आनी म्हज्यो आदल्यो यादी ताज्यो जाल्यो. चून आनी गोडान कालयलेले फोव, रोसान शिजयलेले फोव, फोडणी मारून रांदलेले फोव, तीख आनी गोड फोव, आंबाड्याचो रोस, चोण्याचो रोस. हे सगळे दिवाळे दिसा आमची शेजारी आमकां धाडून दितालीं. हेच म्हजे अनुभव हांव ह्या म्हज्या कवितांतल्यान तुमचे मुखार दवरतात. आयकात हांवें बरयल्ली कविता आयली दिवाळी. कुशाल बरीत आयली दिवाळी. एकठांय जावन सगळ्या ल्हान ल्हान भुरग्यांनी नरकासूर उबो केलो वाड्या वाड्यांनी. पत्र्याची लातां वाजयत बडयांनी गांवभर भोंवडायलो उखलून हातांनी. शेजारी इश्टांक घरच्यांक मोग शिपडावपाची परब आयली. घरां दारां पसरे कारकांडे साफ सूफ करून हिंदू भावांनी लक्ष्मी पुजनाची केली तयारी. दारां मुखार आशिल्ली तुळशी पांचव्या धव्या निळ्या हळडुव्या रंगान रंगयली. लग्नाचे तयारेन व्हंकलेक न्हेसयली. मानीच्या कोण्याचो फाटल्या वर्साचो आकाश दिवो उंच माळ्यार आशिल्लो सकयल देंवयलो. पीठ चुलीर दवरून ग्रूद तयार केलो. रंग रंगीत फोलींनी पाकोवन आकाश दिवो नेटयलो. कितलो सोबीत देखावो. तातूंत भितर एक ल्हानसो बल्ब घालो. आंगणान आशिल्ल्या झाडार तो चडयलो. सोर भोंवती बारीक बारीक पाका पिकी लायटी लायल्यो. सुरसुरी पावस फुंगोट्यो गोडनाल लावून गणगण केलो. वायटाचेर जोयत मेळून कालुकांत उजवाड फांकलो. म्हजे शेजान्नीन आंगणान शिताळो घालून सारून मारली. दारा मुखार सोबीत सुंदर रांगोळी घाली. देवाक दिवली आनी पणटी पेटोवन पुजा केली. गोड चुनान कालयल्ले फोव घेवन म्हज्या दारार उबी जाली. आयली दिवाळी आयली दिवाळी. देव बरें करूं. तर ही जावन असली कविता हांवें बरयल्ली आयली दिवाळी. सजमतां सगल्यांक तुमकां आवडली म्हूण. कोंकणी उलय लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK. मोग आसूं दी.